आज सरकारान ज्या गोष्टी खातीर आमकां सगळ्यांक आपयल्ले, एक गजाल सिद्ध जाली की सरकारान Covid positive test triple century मारली आनी ही जेन्ना ट्रिपल सेंच्युरी मारली तेन्ना तांकां हेल्थ प्रॉब्लेम आसा, म्हणजे पॉटी जाय किंवा क्वॉरंटायन करपाक जागो जाय, हें सगळें आसा असो जेन्ना प्रश्न आमी केलो तेन्ना आमकां नेगेटीव आन्सर आयले. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता जे आमी एका म्हयने पयलीं आमी सगळे ओपोजिशन जे उलयताले की तुमी सगळी तयारी करपाक जाय, ती तयारी सरकारा कडेन आज पर्यंत जाली ना. When we have cross 3300 Covid positive cases आनी त्या खातीरूच आज सरकारान परत एकदां जागे जावपाची आवश्यकता आसा. हें जर ते करना जाल्यार खंय तरी परत प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाता. दोन प्रश्न आमी मांडले, एक ते ऑस्टेरिटी मेजर्स आनी दुसरो व्हेरी इम्पॉर्टंट की तुमी स्लम एरियेंत कितें केलां. आमकां आन्सर मेळ्ळा स्लम एरियेंत आजून पसून कांय करना. They have just noted the places आनी 1600 जे मांगुरिलाक तांणी टेस्ट केल्या ताजो रिजल्ट आजून येवना आनी त्या खातीर they will go after, say, 4 to 5 days, they will go in the slum area अशें आमकां सांगलें. आनी हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की स्लम एरियेंत खंय खंय कितें प्रॉब्लेम जाला हें आमकां खबर ना. आनी त्या खातीरच सगळ्यांक एक म्हजें रिक्वेस्ट, जे वास्कोकारांक स्पेशली, जे आमचो मार्मगोवा तालुका आसा, की तांणी भायर भितर सरता आसतना केअर घेवपाची आवश्यकता आसा. लॉकडावन ही आवश्यकता आसा आनी लॉकडावन केले शिवाय मुखार वचूं शकना. दुसरी गजाल आमी एक विचारली ताका की ऑनलायन एज्युकेशन धावी आनी बारावी चालू जाला विलेज लेवलार. तुमी आतां कितलेशेच पत्रकार हांगा आसा, तुमी मिडिया हांगा आसा. हांव तुमकां प्रश्न विचारता की तुमचे जी गांवां आसा, जे सत्तरी विभाग आसूं, पोंडा विभाग आसूं, सावर्डे विभाग आसूं, सांगे विभाग आसूं, काणकोण विभाग आसूं, पेडणे विभाग आसूं किंवा खुद्द मुख्यमंत्र्याचो बिचोली विभाग आसूं, हातूंत ऑनलायन सर्वीस आसा की काय कितें, बरी कनेक्टिविटी मेळटा काय कितें? सगळ्यांचे आन्सर नो मेळटले. आनी अशें आसतना विलेज लेवलाची जी भुरगीं धावी आनी बारावी आसा तांणी कितें करपाचो, त्याचेर तांणी विचार करता म्हणून सांगला. बरी गोश्ट परत आमकां कळ्ळें ती ताच्या हातूंतल्यान की जे भुरगे फाटीं पडटात तांकां एक्स्ट्रा क्लास घेवन ते मुखार वतले. आनी त्या खातीरूच आज जे आमकां आमचे बरोबर विशय डिस्कस जाल्या ते विशय जर मुखार व्हरतलो आसत, मागीर जे सी फरर आसूं किंवा क्वॉरंटायन पेशंट आसूं किंवा जे आमी चार्ज करता कोवीड टेस्ट खातीर, हे सगळे विशय आमी डिस्कस केल्ले आसा. आनी आमी गोंयकारां खातीर हे विशय डिस्कस केल्या. ह्या गोंयकारां खातीर जे विशय आमी डिस्कस केल्या ते सरकारान करपाची आवश्यकता आसा.